Welcome back to Ingwa News. Strong opposition is building against the proposed dam at the Savarde Mirabag. At a recent meeting in Mirabag, locals expressed a protest by raising heads, signaling unified resistance to the project. काम बंद जावपा जाय हो बंधारा थंयचो वचपा जाय जे निवेदन आमी आज बंधार बांदतो जाल्यार म्हाका दिसता आमगे आज कोणी गव्हर्मेंटान जे एक प्रोजेक्ट हाडटलो जाल्यार ते बाबा आतां हो बंधार निराबार बांदता सायडीचे कोण आतां पयलीं सगळें सर्वे करपा जाय आसलें बाबा खंय हें उदक फुगोवन खंय पावतलें तें कांयच ना हो बंधार नाका हो बंधारे आमगे सगळें आमी पयर मिटींग घेतली आमगे निराबार लोक गेल्ले आनी हेजे पयलीं बी आनी हेजे पयलीं फुला सकयल जावपा आसलो पळय तेन्ना आमचे लोक गेल्ले आमी सांगले आमी तेंनी मिटींग घेतली तेन्ना आमी लोक दाखयलो आमचे गौरेश बाबान आमचे सगळे गौरेश बाबा गेले तेन्ना आमचे गौरेश बाबा सगळे दाखयले उदक खंय पावता हें भरतें उदक खंय पावता आमची फाट केली आहा हें फाट फाटाचे सारकी लेवलाक आमचें उदक पावता न्हंय तशी व्हांवता यू शेपान व्हांवता जेन्ना बंधार घातलो म्हणटकीर उदक स्टोर जातलें तें उदक स्टोर जालें म्हणटकीर ते जाग्यार यू टर्न येता थंय स्पेस मेळटा ते जाग्यार उदक चड भितर सरतलें आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार बारीकशी गजाल सांगपाची म्हणल्यार फाल्यां हो बंधार घातले कारणान उदक आडवतलें उदक आडवलें म्हणटकीर आख्खी फुगतलें आनी मागीर जे कोणाक आमी न्हंयचेर वयताले तिंगा तें वचोंक मेळपाना आतां न्हंयचेर आमकां बारीक गजाल सांगपाची न्हू पूण सांगता जी मानग्याची जी आतां आमकां खूब म्हळ्यार खूब न्हंय आसता न्हंयचेर तिंचो परिणाम खूब वाडटलो कित्याक तिंकां आनी मुखार वचपाक वाट मेळची ना तिंकां थंयच मेळटलें थंयच एक जागो आसतलो आनी तेच जाग्यार तेंगेली आनी मुखार आनी खूब वाडटली आनी त्या प्रमाणे जे कोण न्हंयचेर वयतले तिंकांय हेजो परिणाम जावंक शकता. आनी कित्याक आनी हो गांव डिवायड जाल्लो हें आयज प्रूव जाल्लें आसा डिवायड जालें म्हणून प्रूव जाल्लो आनी हो करपी कोण हेच लोक आयज ते तर हांगा दिसलेले जाल्यार आमकां उमेद आसलेली काल पयर फाटीं हांवें तेंगे बायट पयलो कितें म्हणून आमी लोकां वांगडा आसा म्हणून पूण लोकां वांगडा आसा जाल्यार आयज ही तुमची लोकांची मिटींग तेंच्यांनी आयज हांगा येवचें आसलेलें पूण ते खंय तरी गायब जाल्या आनी अशें जाल्यार कोणागेर LCD बी पावल्ली आसा म्हाका एक ऑफर येयल्ली LCDची आतां ती आमी हें केलें ना आमी तितून भितर भानगडी ना कोणाक थोड्या खंय LCD पावल्या IPL पळोवपाक आनी ते LCDचे हो बंधारा आयज काम चालू जालां. हेजे खातीर पयली मेन गजाल म्हणल्यार आमचो एकवट मेन इम्पॉर्टंट आसा जर आमी हे डिवायड जावपाक लागले जाल्यार हेजो फायदो हे सरकार घेतले आनी आयज जर हो बंधारो जेन्ना हांगा पयली फाटी येयल्लो हांगाच जेन्ना मिटींग जाल्ली सगळे आमदार आसलेले ऑफिशियल आसलेले आनी ते टायमार विरोध जालो बंधारो कॅन्सल जालो आयज परत हो बंधारो येता जाल्यार हितून म्हाका दिसता हितून आमदाराचो हातभार नासतना येदो व्हडलो प्रोजेक्ट हांगा येवपाक शकना. हे जर जेन्ना हांगा इन्स्पेक्शन करपाक जेन्ना मिनिस्टर येता सुभाष फळदेसाय जेन्ना काब्राल येता जेन्ना पंचायत स्टॉप ऑर्डर काडटात आनी तेन्ना हे जर हांकां आयकनासतना जर प्रोजेक्ट जर मुखार व्हरतात जाल्यार ही व्हडल्यो बॅग न्हू जर हांकां व्हडले सुटकेसी पावल्या आसतल्यो घरा म्हणून हे लोकांच्या पांयार घरा मोडून जावं लोकांची भाटां बेसां पाड घालून हे प्रोजेक्ट हाडपाक हे मुखार सरल्यात. आयज खुबशे लोकांक दिसतले आयज हांगा मिटींग जाता आयज हे सोशल मिडियाचेर वयता न्यूजाचेर वयता खुबशे कमेंट्सूय बी येता कारण लोक अपोज करता हे कित्याक अपोज करता काय हांकां आमकां उदक जाय हे जाय तेय लोकांक कळपाक जाय की हो खरो अपोज कित्याक आमचो अपोज हे उदकाक ना कोणाक उदक दिवपाचो आमचो अपोज ना सगळ्याक उदक मेळपाक जाय आनी आमी तेच सांगता उदक मेळपाक जाय आनी तेजे खातीर दुसरो ऑप्शन आसा हे पंप करून हे न्हंयचें उदक व्हरपाक मेळटा विदावट हो बंधारो जावं हो घालचे पेक्षा आनी ते पंप करून व्हेले जाल्यार हें उदक थंय व्हरपाक इजी पूण हितून कितें जातलें हितून कमिशन मेळपाना व्हडलो जो 280 कोटीचो प्रोजेक्ट आहा पळय तो इतलो कोटी मेळोन तितूंतले पर्संटेज मेळोन पयशे मेळपाना ती पायपाक घालची पडटली म्हणून हो प्रोजेक्ट हांगा ह्या पंचायतीन हांगा हाडपाचो तेंचो प्रयत्न आसा. हे लोकांक कितें आमगे आख्खे रिवर बँकाचे आहा कादेबाग आनी सोल्या हो आख्खो रिवर बँकाचे आहा सो हेजे मुखार कितें जाता ते जायते मुखार पावले आय वॉज नॉट अवेर ऑफ इट बट आतां तेमी सांगलां न्हू सो आतां तुमी सगळे बारबोर रावन आमकां हो प्रोजेक्ट नाका हें आमी सरकाराक मातशें पावया पोत्तून 2 दीस दिलाय न्हू 2 दिसां भितर कितें सांगतोच या
ओके आनी कितें आहा हें जाता आमदारा कडेन आमगेले आमदारा कडेन निलेश बाब काब्राला कडेन उलयतले कसं जालें एक्चुली आज आमदार येवपा आशिल्लो एक्चुली काल येवपा आशिल्लो पूण काल डब्ल्यूआरटी मिनिस्टर्स मतदारसंघ येयल्ल्या कारणान ते पावल ना आनी आयज सगळे लोक रावताले ताका ती येतलो अशें म्हणून पूण काही कारणान एक मोल्या एकटे आमचे एक्स सरपंचाचे बापायचे डेथ जाल्या कारणान म्हाका तेणें मॅसेज घातली पूण पावपाना अशें म्हणून पूण आतां विशय कितें जाला की विशय लोकांचे जे पेशंस आहा जे कितें आशिल्ले ते पेशंस काबार जाल्ले आसा आतां कितें जालां आतां आमी अशें थरयलां की सगळे गांवकारांनी थरयलां की फाल्यां सकाळीं तेगे घरा कडेन वचपाचें जर घरा कडेन मेळना जो खंय अवेलेबल आसा थंय तेका मेळपाचें आनी तेगे आमचे बरोबर आसतलो काय ना हें बंद आमगे स्टाम मत आसा की हो बॅरेज थंय आमकां नाका काम इमिडियटली बंद करपाक जाय आनी आमी एकूच तेका विचारताले हे कामा खातीर तूं आमचे बरोबर आसतलो काय ना आनी तेणें सो आमचे बरोबर आसा तेणें सीएमाक कन्वे करचें पडटलें की आमकां आपूण लोकां बरोबर आसा ही बॅरेज बंद जावपाक जाय हे तेणें इतकेंच एकूच सेंटेन्स सांगत जाल्यार आमगे विशय क्लोज जाता दुसरी गजाल हांगसर आमचे कुडचड्या वयले कावन्सिलर आयले तेवूय फाल्यां काब्राला वचून मेळटले तेंगेलें तेंच मत आसा तेच बरोबर आमचे मुगळेचे सरपंच येयल्ले सो तेंगेलो विशय आसा की तेवूय फाल्यां तेंगे सुवास फळदेसाय मेळटले तेवूय सांगताले की आमकां तो हांगसर बंदारान नाका सो तिनी वटेच्यान आमी वयतले आनी जे परत जे पळय कितें जाता फायच्यान जे कितें सपोज बंद जालो जाल्यार विशय क्लोज जालो आनी हितून फाल्यां कांय रिस्पॉन्स जायना जाल्यार आमची डिसिजन आसतलें पंचायतीन ऑलरेडी आमी ठराव घातलेलो आसा की आमी सायटीचेर वचून आमी ऑलरेडी स्टॉप नोटीस काडलेली आसा आनी कांय रिस्पॉन्स करूना डॉक्युमेंट सबमीट करूना प्रेजेंटेशन दाखोवना कलेक्टराची ऑर्डर ते फॉलो करना आमी सगळे जे पंचायत मेंबर्स आसा आनी जे जितकी आमचे बरोबर येतले किंवा गांवकरी आसतले मुगळेचे लोक आसतले गादीबागां आसतले सगळे जे आसतले आमी ते वचून थंय पर्सनली ते काम बंद करता जे पेशंट्स पळय म्हणटा न्ही ते आयज काबार जाल्ले आसा दुसरें आसा तो जो प्रोजेक्ट चलता तुमी केन्ना जे डेडलायन दिला तो स्टॉप करपाचो आमी लास्ट पर सुद्दां पळयतले फाल्यां आमी आमदारां मेळटले ते निलेश काब्राला मेळटले ते मुगळेचे ते सुभाष फळदेसाय मेळटले ती तेंचे आमी कितें रिएक्शन ते पळयतात ना जाल्यार आमी पंचायतीन ऑलरेडी एक स्टॉप नोटीस काडल्यात त्या बेजीचेर आमी थंय वयतले फाल्यां हांव कलेक्टराक इन्फॉर्म करतलो की अशें अशें आसा तुमी आमकां पुलीस प्रोटेक्शन दिवचें आनी एक मॅजिस्ट्रेट आमकां हें करचो म्हणून धाडचो म्हणून आमी आमगे डायरेक्टर पंचायतीक कळयल्लें आसा डेप्युटी डायरेक्टरा कडेन म्हागे पर्सनल डिस्कशन जाल्लें आसा ह्या मॅटराचेर सो तेणें सांगलां आपूण तेजी दखल घेता आपूण जी कितें लेटर आसा ती करतलो आनी विशय कसो आमी सांगपाचें गेल्यार पळय आमी कायद्यान पळोवन गेले आमी पॉलिटिकली जे आमचे पार्टी लेवलाचेर गेले पूण आज अशें दिसता की हें कितें चल्लां काय म्हणून एक सरप्रायज जाता की जेन्ना 95% म्हणटा गांवां आमचे जवळ 110 घरां सुमार आसा 110 घरां 4 घरां सोडली जे 4 घरां कोणची बेनिफिटेड जेणे हांगा जागो दिल्लो आसा जे व्हडले फ्रिडम फायटरांनी जे हे म्हणटाले स्वतंत्र सैनिकांनी जे ते टायमाचेर अशें म्हणटाले ते आपल्याक आमी व्हडले सामके हे आज ते सोडले जाल्यार बाकी आख्खे लोकांनी सिग्नेचर मारलेले कोणाकूच ते आउट ऑफ द सिटी हो बंदारा नाका आनी इतके आमी सरकाराक सांगले आसा क्लियर डिटेल प्लॅन दिल्लो आसा सगळें दिल्लो आसा आनी हेची दखल जायना म्हणून व्हडले क्वेश्चन मार्क पडटा